अंगारकी संकश्टी निमतान फर्मागुडीच्या गोपाळ गणेशाक भक्तगणांनी आम्यांनी सजयलो। 3,500 परस चड आम्याची आरास अनुचे आकर्षण जावन रावले। अंदू फोंड्या फार्मागुडीच्या गोपाळ गणेश मंदिरात भक्तगणांनी आम्यांची आरास केली। 700 आम्यांनी आरास सुरू केल्ली। हो आंकडो वाढत गेलो। सद्याक थंय 3,500 आमे गोपाळ गणपतीची सेवा करतात। गोपाळ गणपती देवस्थान समितीचो मेंबर ही वैशाखाची आज अंगारिका संकश्टी आमच्या पंचांगा प्रमाणे ह्या संवत्सराक 2 संकश्टी अंगारिका संकश्टी येता आणि आमचे आज हे इतिहास पळयत जर फाटीं गेलो जाल्यार आमचे हांगा म्हणजे जवळ 250-300 वर्सां पयलीं हांगा आमचें देवूळ आशिल्लें, सादें ल्हान देवूळ आशिल्लें। तेतूंतल्यान आज जे स्वर्गीय गोंयचे पयले मुख्यमंत्री ताणें आमच्या राखण्याक हें आज ही वास्तू येदे व्हडलें देवूळ बांदून दिलें। तेजो आज असो वाट सगळ्याक पसरलेलो आसा की हांगा भावीक म्हणजे मोठ्या उमेदीन उत्साहान हांगा आपली सेवा आनी दर्शनाक आज एक सकाळच्यान 25-30 हजार लोकांची उपस्थिती आसतली। ह्यात पॅड तुम्ही केला पळय ते सगळे आम्यांनी एक सुंदरशे तुम्ही पॅड केल्ले आसा। तुमकां कितलो आंबो लागलो हांगासर? आज 3,500 आज आम्याची आमी आज भितर आरास केल्ली आसा। 4 वर्सां पयलीं आमी बेश्टे अशेंच म्हणजे कशें कोणाक आमी आरास करपाक जाय हितूंतल्यान संकश्टीचे पयले दिसा आमी करुया अशें सुरू जालें की 750 आज 3,500 4 वर्सां 3,500 भावीक स्वकुशेन हाडून दिता आनी तेजो आमी आरती जाल्या उपरांत भाविकांक प्रसाद म्हणून वाडटात ते। दर फावटीक तुम्ही वेगवेगळे हांगसर डेकोरेशन करता? वर्सा वेगळे तरेचे भितर जे आमी आरास करता वेगळे तरेचे आसता। पयले 2 वर्स खातीर गेल्या वर्सा मोदकाचे ह्या वर्सा हांवें शिवलिंगाचें हें हाडलां, शिवलिंग केला ह्या वर्सा शिवलिंग केला। आणि हांगसर मागीर लोकां खातीर प्रसाद आसता, महाप्रसाद आसता। तो रातचे 8 आरती जाले उपरांत रातचे 8 आरती जाले उपरांत सगळ्या भाविकां खातीर महाप्रसाद आसता। जवळ आज जर महाप्रसादात 10-15 हजाराचे वयर तरी उपस्थिती आसतली, लोकांची उपस्थिती आसता।